देवाचे उतर ह्या नियाल मालार सगळें तुमकां माये मोगाचो येवकार। बाबा भयणीनो, उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां अशें मेळटा, देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो, देवाच्या सारक्याचो तांकां रचलो, दादलो आनी बायल तांकां रचली। देवान आमकां रचल्यांत आनी सदांच आमी देवाक दिनवासूंक गरजेचें। पयले वाचपांत देव जोशुआ लागीं उलोवन ताणें तांकां कितें दिलां ताचो उगडास करता। देव म्हणटा, हांवें तुमकां एक देश दिला, तुमी रावतात ती शारां तुमी बांदूंक नात, हांवें तुमकां तीं दिल्यांत। आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकतां, एका घोवान आपले बायलेक सोडून दिवंक येता। असो फारिसेवांनी जेजूक प्रश्न केलो तेन्ना जेजून तांकां ओरंबाग धांवन कशें आसलें तें सांगून दिलें। ताणें मांडलेलो प्रश्न जेजून हुशारकायेन सुटावो केलो। डायवोर्स हें उतर आयकतच आमकां घोव बायल काजाराच्या संबंदाचेर आमचें मन वाडटा। हांव नियाल करता आसतना म्हज्या मनांत विचार आयलो, डायवोर्स हें उतर लग्न जालेल्यांच्याच जिविताक न्हय, पूण डायवोर्स म्हणल्यार एके भाशेन दोन मनशां मदें फूट पडप। तर जायते तरेचे डायवोर्स जावंक शकतात, आवय बापूय आनी ताच्या भुरग्यां मदें, भाव भयणां मदें, धर्मीक फुडाऱ्यां मदें, आमच्या समुदायां मदें आनी इश्टां मदें देखून डायवोर्स म्हणल्यार फूट घालप, संबंद तोडून उडोवप आनी आपलें जिवीत दुसऱ्यांची गरज नासलेल्या परीन जिवप। जेन्ना एकामेकाचेर विस्वास उणो जाता तेन्ना आमचो संबंद तुटूंक पावता। देवा आनी म्हजे मदीं आसलोले संबंद कितलो गोट आसा ताचेर लक्ष मारूंक चड गरजेचें। आमी देवा सोशिल्लीं पयस वेतात आनी तांचेर विस्वास दवरूंक फाटी सरता तेन्ना आमचो संबंद कमी पडटा। आमच्यान आपलेपण आनी भडाय आमकां आमचेरूच विस्वास दवरूंक सांगता। हे परी संबंद देवा सान तुटता। मोगाला बापा, आयज उदार कालसान आमच्या कुटुंबा पासत आमी आर्गां दिता। घोव बायलाचो संबंद सदांच घोट उरोंक आनी तुजेरूच पात येवन सगळ्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी विस्वासान चलूंक तुजो आदार दी। म्हज्या बाराबर तुमी देवाचें उतर नियाळें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर कुशाल राव, बर्मशांत राव।